Like, subscribe, and get notified. A youth had a miraculous escape in a self-accident near Ayush Hospital, Dhargal. He escaped with minor injuries. There are frequent accidents below the flyover since there is a sharp turn below it. The youth barely escaped from going under the wheels of a truck. जो फ्लायओवर आसा तेच्या स्पोना जो रोड आसा पळय थंय आसा आत्ताच हांगासर एक एक्सिडेंट जालो एक भुरगो मरता मरता वाचलो म्हणपाक जर हालत पळयत जाल्यार अशें दिसता की तो भुरगो वाचचो ना अशें दिसलें पण हे रोडाक लागून एक्सिडेंट जाता रोड डेंजर जाल्लो आसा टू व्हिलर वाल्यांक कांयच आयडिया मेळना फुडें वलतो आसा त्या वलताक थंय कांयच कळना हांगासर एक्सिडेंट जालो हो भुरगो गाडी पळयल्यार कितें म्हणटले की गाडी पळयल्यार गाडयेची हालत पळयल्यार म्हणून ताका कांयच जावना भुरग्याक त्या फुडल्यान एक ट्रक येतालो ट्रका पोंदा सुद्दां तो वयता वयता वाचला भायर पडलो म्हणून ट्रका पोंदा वयता वयता वाचला तेजो जीव वाचलो फुडें हांव कृष्णा महानंद सोडणकर सरपंच मये पंचायत तुमकां सगळ्यांक आव्हान करूंक सोदता की येता ते 6 तारखेक आमच्या मये गांवची व्हडली माल्याची जात्रा जावपाची आसा आनी तांकां तुमी मुजरत येवन देवीचें दर्शन घेवन हजर रावचे आनी ह्या जात्रेक तुमकां सगळ्यांक सुख शांती आनी समृद्धी दिवची ही देवी कडेन प्रार्थना करता देव बरें करूं.